बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 20 आणि 7 8वी ओळ. Psalm 27 verse 3-8. तुझे विशीं म्हज्या काळजान म्हाका सांगलें, ताचे मुखामोळ सोदा. तुझे मुखामोळ हांव सोदतां सर्वेस्परा. मगचनो देवाक सोदून ताचे मुखामोळ सोदून आमी सांगाता जमल्या. तर त्या देवाक आमी आतां मेळया. तो आमकां मेळोवंक येता ह्या सक्रामेंतान. ताचे मुखार आमी येवया, दिंबी घालया, ताका नमान करया, आराधन करया. गावया आमी गीत C1 पेज 86. आयल्या तुज्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखा हाडला मोसावन काळजा रुपका. दिंबेर आयल्या तुझे मुखा हाडला मोसावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. तू आमचो व्हडसोड वंदा पाया पडता तुजे समकार. तू आमचो व्हडसोड वंदा पाया पडता तुजे समकार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार, आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या, दर्शन दी सोम्या उदार. सोम्या आमकां मेळोवंक आयला. आयल्या तुझ्या दारार आमकां बरी करूंक, आमकां आपडूंक, आमकां करपा दिवंक. आमचे दोनी हात बरे आनी म्हणी आयल्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ताका आराधन करया, मान करया. ताचे समोर आमी येवया, ताच्या सरपणान आमी रावया. We worship you Lord, we adore you, we glorify. सोम्या तू आमकां मेळोवंक आयला ह्या पवित्र सक्रामेंतान क्रोस जरा साय. तुका आमी सोदून हांगासर आयल्या. तुजे मुखामोळ पळोवंक आशेता. तुजी कृपा सोडोवंक, तुजे सवय रावंक सोम्या. We worship and we adore you, we thank you, we glorify you Lord. We bless your name, merciless हांव तुजें नांव. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवांच्या देवारांच्या राया वैजांच्या वैजा आमच्या सोम्या सर्वोंदारा. तू आमचो सोमी सर्वोंदार, आमचे सर्वस्व. थँक यू, वी वर्शिप यू, वी अडोर यू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कीर्तन 105 पहिली ओळ तावन 5वी ओळ. Psalm 105 verses 1 to 5.
आमी उतरां आमची करया. सुमयाक मेळोवंक आमी आयल्या, ताचे मुखामोळ सोदून आमी आयल्या. तोच आमकां मेळटा आनी आमचीं काळजां संतोश भरीत करता, उल्हास भरीत करता. ताका सोदतल्यांक तोच मेळटा. तरी उतरां आमची कर. आमच्या सुमयाक आमी अर्गां दिवया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्पराक अर्गां दिया. पराक अर्घ ताचें नांव उलो मारा. उलमरा परजां मदें जामध्ये ताचीं कृत्यां कृत्या परगट करा. प्रगट करा. ताका गितां गाया. तांगया ताची स्तुती करा. करा. ताची असर्यां वर्णिया. या वर्णिया ताच्या पवित्र नांवान पवित्र नावा अभिमान बघा. विमान बघा. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची सुतिलांची काळजां काळजां उल्हासूं. उल्हास सर्वेस्पराक सोदा. सुदा ताची पदवी सोदा. पदवी सुदा सदां काळ ताचे मुखामळ सोदा. मुकामोळ सुदा ताणें केल्ल्या असर्यांचो केल्या सर्या आनी विस्मितांचो ताणें उसारलेल्या निर्णयांचो उडास धरा. एगडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. देवाक सोदून आमी आयल्या. ताचे मुखामळ आमी सोदून आसा. तोच आमकां मेळोवंक येता. ताणें गेल्ल्या हर एका उपकारान जेन्ना जेन्ना आमी सुमया मुखार आयल्या, ताका आमी सोदलां, तो आमकां मेळ्ळा. हर एक ताचे उपकार, ताची विस्मितां, ताची महात कार्यां असर्यां आमी नियाळ्या आनी उपकारी मनाची आमी जावया. आनी त्या सुमयाक निरंतरी आमी अर्गां दिवया. स्तुती करतना सुमी आमकां मेळटा. स्तुती करतना तो आमकां मेळोवंक येता, आमकां बेसांव दिता, आमचेर कृपा वता. तर त्या सुमयाक ताचे थंय आमी संतोश पावोन ताणें गेल्ल्या हर एका उपकारां खातीर अर्गां दिवन गावया आमी अपुर्बायेचें गीत I2 page 177. सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वळती सुमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतली. सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वळती सुमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतली. ताचेर नदर लाया तुमी, मुखामोळा तुमची परजळतेली. ताचेर नजर लाया तुम्ही, मुखामोळा तुमची परजळतेली. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया. ताचे सावळेन तुमी जियेया. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया. ताचे सावळेन तुमी जियेया. तळी विडून निरंतरी आमच्या देवा ताणें आमचेर वतिल्ल्या एका बेसांवांक कृपे ताणें आमकां संतोश भरीत आनंद भरीत केल्ल्या. ताचे थंय संतोष उल्हास आनंद शांती समाधान सगळें दिल्ल्या. देवाक आमी वर्णिया, आवडया, ताची स्तुती करया. सर्वेस्पराक बियेव तुमी सला. ताच्या उतरांक कान दिया. बोरी चिनी जियेया, वायटाक पाट करा. सैताचे वाटेर मुखार सरा. सर्वेस्पराक बियेव तुमी सला. ताच्या उतरांक कान दिया. बोरी चिनी जियेया, वायटाक पाट करा. जैताचे वाटेर मुखार सरा. ताचेर नदर लाया तुमी, मुखामोळा तुमची परजळतेली. ताचेर नजर लाया तुम्ही, मुखामोळा तुमची परजळतेली. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया. ताचे सावळेन तुमी जियेया. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया. ताचे सावळेन तुमी जियेया. कळी विडून निरंतरी देवाक अर्गां दिवया. ताचे मुखामळ आमी सोदया.
ताणें केल्ल्या एक उपकारां सगळ्या आमी काडया तसो आमी व्हरतो आमकां मेळचो ताका सोदतल्या गरजचो भोव व्हरतो तांकां मेळटा कोणाक निराश करना ताका सत्मान दिला कोणाक सुतलोचेक पडोवंक सोडिना तशें मोगान तशें कृपे निरंतरी आमकां भरता देवाक मेरगानी बी ताचे ते संतोष पावया सर्वेस्पर आमचो देव खोट्यांक कांटळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंताचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता सर्वेस्पर आमचो देव खोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंताचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता ताचेर नदर लाया तुमी मुखा मोळा तुमची परजळतेली ताचेर नदर लाया तुमी वैसम्या मुखा मोळा तुमची परजळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जिये हालेलुया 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 ताची स्तुती केल्ल्या आमकां ताका सोदून आयिल्ल्या आमकां तो मेळटा वी प्रेज वी थँक यू वी ग्लोरिफाय यू लॉर्ड हालेलुया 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We praise you. We glorify you. Bless your name. Hallelujah. कीर्तन 30:4 ओळम कमंदा ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळां परजळतली लजेन तुमची तकली पोंदा केदींच तुमी घालची नात Look to him and be radiant. Your faces shall never be ashamed or abashed. Hoy magal bhavani mani आज सोमयाक सोदून आमी आयल्या सोमयाक सोदतल्यांक हर एकल्यांक तो मेळटा जेरेमाया प्रवादी ताच्या पुस्तकांत 29:13 जेरेमाया 29:13 देवाचें उतर म्हणटा तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवय आसलोलो तुमकां मेळटलो उलयता तो सर्वेस्पर जबारबोडी आमी जेजू लागीं येता संवसारी संगती मागोवन म्हाका हें दी म्हाका तें दी देव खंडीत दिता संवसारी संगती आमी मागे सांगून म्हणटालो खंय There are many people who approach Jesus with worldly needs, but there are only a few who approach Jesus for his own sake. म्हाका जेजू जाय हांवें जेजूक वळखा जाय हांवें जेजूचो मोग सडन भोव करी जाय म्हाका म्हज्या जिवितांत हांवें जेजूक वळखोन त्या जेजूक हांवें हेरांक दी जाय म्हणून आमी आयल्यार तें बोवरतें मागणें That is the greatest prayer. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटा आज पळया आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा एलिया प्रवादी होरेब पर्वतार सर्वेस्पराक वा सर्वेस्परूस एलियाची भेट करता होरेब पर्वतार कशें 1 Kings chapter 19 verse 11 रायांचें पयलें पुस्तक आमी काडल्यार 19वा स्वर 11वी ओळ 1 Kings chapter 19 verse 11 थंयसर सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरोन गेलो सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बळिश्ट जड वारें मारलें
त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले, खडपांचो चुरो केलो, पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली, अर्थक्वेक, पूण सर्वेस्पर भुंयकांपीन ती नातलो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो, सर्वेस्पर उज्यान ती नातलो. पूण उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो भुंयारान भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें, एलिया, तूं हांगा कित्याक आसाय? सो जेजू देव एलियाक भेटोवंक गेला. होरेब दोंगरार जड वाऱ्यांत ना, वा तो भुंयकांपीत ना, उज्यांती ना, पूण हळू एक आवाज, द सावंड ऑफ श्रियर सायलन्स म्हणटा. मौनपणान जेजू देव ताका मेळटा. किर्तन 40:10 देवाचें उतर आमकां म्हणटा, शांत रावा, हांव देव म्हणून वळखून घेया. बी स्टील अँड नो दॅट आय एम युअर गॉड. हांव देव, हांव तुमचे सवय आसा. मगाळ भावा आनी भयणी, आजकाल कितें जालां, आमी बिजी आसा. वी आर बिजी. मस्त संगती, मस्त तरांचो आवाज आमचे थंय आसा. देखून त्या आवाजाक लागून आमचें बिजी तें जिवीत, त्या जिविताक लागून बिजी म्हळ्यार घालें बिईंग अंडर सेटन्स योक, चैतनाच्या हाताक आसचें. देखून आमच्या राठावळींक, आमच्या असल्या जिविताक आवाज भायर आसा, थोडे फावटी तो आवाज आमचे भितर आसा. देखून आमी देवाक पळोवंक जायना. तो आमकां मेळोवंक येतानाय ताका वळखूंक आमकां जायना. पूण देव आमकां कितले आमकां मेळोवंक, आमकां बरी करूंक, आमकां आपडूंक, आमकां ताची म्हूण आमचे सवयेंस तो आसा म्हणून सांगूंक येता. आमी ताका सोदल्यार, आमी ताका पळयल्यार खंडीत जाता. पोरण्या सल्ल्यांत आमी म्हणटा, इन दी ओल्ड टेस्टमेंट कोणेय केदाळाय देवाक पळोवंक जायनातलें. आज एलियाक पळया, तो ताचें तोंड धांपता. could not see. कित्याक देवाक पळयल्ले कोणूच वाचोंक साध्य नातलें, मोरताले. टू सी गॉड वॉज डेथ. पूण नव्या सल्ल्याक आमी येतना हो देव पळोवंक जायनातलो. कोलोसायरांचें पत्र 1:15 म्हणटा, तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें. जेजू अदृश्य देव जावन आसलो, सदृश जेजू मुखांतर इज इमेज ऑफ इनविजिबल गॉड. तो आमचे मदें आयलो आनी आमकां ताणें बापाची वळख दिली. जेजून म्हळें, कोणें म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. हांव आनी बाप एकच. दी ओन्ली क्रायटेरिया टू सी गॉड. देवाक आमी पळय जाय, देवाक आमी वळख जाय, तर आमी ताका सोदी जाय. वी नीड टू आस्क. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. देवाक सोदून आमी आयल्या. देव आमकां मेळटा, तोच आमकां मेळोवंक येता. किर्तन 20:4 चवथी वळ देवाचें उतर आमकां सांगता, धैर्य दिता. देवाचें उतर आमकां सांगता, Psalm 27:4. किर्तन 20:4 चवथी वळ. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंच हांव अत्रेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सभाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. आमचे दोळे धांपया. आमी कितें सोदून आयल्या आज? आमी कितें मागून आयल्या? आज आमी देवाक सोदून आसा तर देव आमकां मेळटा. ताचे मुखामळ आमी सोदता तर तोच आमकां खंडीत जावन पळोवंक मेळटा. ताचो ताळो आमकां आयकूं येत, ताका आमी अनुभव करयेत, ताका आमी जाणा जावयेत, वळखोवयेत. देवा कडेन आज ही कृपा आमी मागया. कितेंय आमची अडखळ आसा देवाक पळोवंक सगळें ताका आमी दिवया. जावं आमचीं पातकां आसात, जावं आमचें नाबुकसाणें आसा, जावं आमच्या राटावळींनी आज आमी शिरकल्या सांपडल्या, जावं कसल्याय बंद पासांत आमी बंदडेंत आमी आसा, अशें देवाक आमकां पळोवंक जायना.
सगळें ताका आमी दिव्या. देव आमची दया करता, देव आमकां बक्षिता, देव आमकां आयरांक बगसूंक करपा दिता, देव आमकां सर आमच्या वायटांतली संकश्टांतली निवारता. आमचे थंय आसचो तो देव, ह्या सक्रामेंतांत हजर आसचो देव आमकां बरी करता, आमकां मेळटा. तर आमी गीत गायत आसतना, हें गीत कथार गायत आसतना आमचें समर्पण करया. तो आमचे कडेन उलोवं दियास, आमी ताका पळोवचें, देणे तें भाग तो आमकां फावो करूं, ताका आमी अनुभव करया, ताका आमी बगया. सर्वेस्पराची घरी हांवें रावसय, म्हज्या देवाक हांवें पळयसय. E18 पेज 118. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, मोच्या देवाक पळोवंक जाय. सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, म्हज्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. वय आमी मागया, ताका पळयसय, ताका आयकसय, ताका मेळसय. तो आमकां मेळोवंक येतना, तो आसल्यार आमकां कितें सुणेना. तो आमकां बरी करता, तो आमकां ताच्या कृपेन भरता. तो येता आसतना आमचें तें आसा तो राग मत्सर सगळें पयस जाता. आमचें तें कितें वायट पिडा शिडा आसा सगळें तो काडटा. कित्याक तो आसतना कसलेंच खोटेपण वायट आमचें तें आसना, कसल्या संगतीची आमकां पर्वा ना, भिरांत ना, खंत ना. ताका आमी आपोवया आमचें तें. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे ना. सर्वेस्पराचे घरी राग मोसर ना, सर्वेस्पराचे घरी हगे झगडे. सर्वेस्पराचे घरी, सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, मोच्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. वय सगळें ताका आमी दिवया. आमची कंत बेसराय पिडा शिडा आमचें दूख जें कितें आमकां आसा ताका पळोवंक अडखळाळटा सगळें ताका समर्पया. तो सगळें घेता, सगळें समजता. ताका आमी पळयतना, ताका आमी आयकतना, ताची कृपा आमी जोडतना मागतना आमकां दिता. बरी तो करता, आमकां नितळ करता. सगळें ताका दिवया आमी, बावडटा ताका पळोवया. सर्वेस्पराचे घरी पिडा शिडा ना, सर्वेस्पराचे घरी कंत दूख ना. सर्वेस्पराचे घरी सगळे पिडा शिडा तुमकां हाड आमकां. सर्वेस्पराचे घरी कंत दूख. सर्वेस्पराचे घरी, सर्वेस्पराचे घरी हांवें रावूंक जाय, मोच्या देवाक पळोवंक जाय. एक सेकाशा म्हजी ताका पळोवंक जाय, जेजुरायाक मेळोंक जाय. मागे आमी आमकां आसबेडीत आसतना आमची कुटुंबां मेटोवंक, मोगाच्या मनशांक मेळोन हरी एकल्यानी जेजूक वळखोंक, जेजूक पळोवंक, जेजू थंय रावोंक आनी ताणें दिवचो तो संतोश आनंद भोगूंक, तो संतोश मोग भोगूंक. सगळ्यां खातीर तांकां समर्पण करून आमी मागया. जेजू म्हणटा, तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटा. हय सगळ्या काळजान तुमी म्हाका उलो मारा, सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदा, हांव तुमचे थंयच आसा म्हणटा सुमे. तशे कृपेन आमकां भरता. तसो संतोश आमी बगया, तसो मोग आमी अनुभव करयास. कितेंच आमकां ताच्या मोगात हांव मेकळी करूंक शकना. सर्वेस्पराचे घरी संतोष आसतलो,
सर्वेस पोराचे घरी मोग असतलो सर्वेस पोराचे घरी संतोष असतलो मोग असतलो सर्वेस पोराचे घरी मोग असतलो सर्वेस पोराचे घरी हावे रावंक जाय मोच्या देवाक पळोवंक जाय एक से काशा मोची ताका पळोवंक जाय जेसुरायाक मेळोवंक जाय मोगाळ भवानी म्हणी सगळे संपूर्ण तरान ताका आमी दिवया आमकांच दिवया कसली आमची अडखळ आसा आमचे तत्वार आमचे कस आसा असबार तरांनी आमी निराश जाले हांव सलवले हांव देस्पोर कंगाळ जाले हांव सांबरो आज आमचे ते शांती समाधान ना सांबरो आमच्या घरांनी कुटुंबांनी संबंधांनी ना सगळे जेजूक आमी दिवया तर सगळे आसा करता तो येतना ताका पळयतना ताका आयकतना ताका उलो मारतना ताका लागीं सरतना सगळे आमचे बऱ्याक पडा अशें तो करता सगळे तो नितळ करता जेजून आमकां आमळां आनी तळ मनाची कितली भागी देवच तांकां पळोवंक मेळटलो आमची मनां काळजां तो नितळ करता आमची कुटुंबां तो नितळ करता आमचे संबंध तो नितळ करता आमचे हर एक वायट खोडेपण तो काडता सगळे ताका आमी दिवया भावार्थान दिवया साज जाल्यार आमी दिमी गेल्या समय आमकां आमचे दोनी हात उबारया ताका सांगया तूं आमकां जाय समय आमच्या घरान जाय आमच्या कुटुंबान जाय संबंधांनी जाय रे घरचें तूं आमकां जाय जेजू ये आमचे तुका पळोवंक आमकां फावो कर तो आनंद भोगूंक फावो कर तो एकवट तो आसा कर सुम्या सगळें तूं काड सुम्या आमकां पवित्र कर सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी एकवट आसतलो सर्वेस पोराचे घरी आनंद आसतलो सर्वेस पोराचे घरी हावे रावंक जाय मोच्या देवाक पळोवंक जाय एक से काशा मोची ताका पळोवंक जाय जेसुरायाक मेळोवंक दोनी हात बारया स्तुती करया हालेलुया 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 सुम्या ओय सुम्या तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर तुका आमी सोदून आसा तूं आमकां पळोवंक येताय मेळटाय तूं आमकां आपडताय बरी करताय जेजू आज तुज्या नांवान हर एक कुटुंबा तुका सोदलेल्या हर एकल्यांक सुम्या तुजें दर्शन दी मुखामोळ पळोवंक फावो कर तुजो ताळो आयकोंक फावो कर सर आमच्या बांदपास बंदडे जावन जेजू तुज्या नांवान सुटका दी हर एक पिडेशीर जावन हर एक वायट जावन सुटका दी आमची घरां आमची कुटुंबां आमचो सगळो संवसार विविध राष्ट्र आशिर्वादीत कर आमचो देश आशिर्वादीत कर सुम्या आमी कोणा खातीर मागता तांकां तूं आपड तांकां तूं बरी कर तांचे दये सुम्या बरत तुजो संतोष तुजो आनंद एकवट आसा सो कर जें कितें तुवें आमकां जोड दिलां हें आसूं दिताय सगळें सुम्या आमकां लाभय आमी घेवंक फावो कर वी प्रे दिस प्रेयर इन योर मायटी नेम जीसस bless heal and sanctify us Jesus amen मागे आमी आज जल्म दिवस आचरण करची 50th बर्थडे आनंद वाइट्स देसा पनियूर डेनिस डे सिल्वा कलीना प्रीतिका पिंटो मुल्की Kazarich anniversary 54th wedding anniversary of Alfred and Alice D'Souza Anderi Har Gandhi Mkamka Visarla First Holy Communion anniversary of Hiren Bangalore Our Lady of Pompey Shamana Apolline Pinto This is Chapavit Kalda Chamana Hilda Rita D'Souza Karkol This is servant of God RFC Mascarenas Shamanaki Sister Hilarita BS Sortanchi Sudka Sudwan Merlegati Lancy Abraham D'Souza Mirror Road Sor Besama Upkar Lablegati Renita Matthias and Aaron Coutinho Mirror Road Vincita D'Souza Puttur Katikta Sama Success in Business by Veena D'Souza Kutban Shanti Samadhanagati Lily Grasa Bellur
बरें काम मेळचे खातीर निशांत डिसोजा सुरतकल, ऑलविन डिसोजा मुंबय, मिसेस जॅनेट रोड्रिगस फॉर हिलिंग, भुरग्यांक तशेंच तांच्या शिकपा खातीर भलायके खातीर नाता लोपेस ताने वेस्ट, बरे भलायके खातीर आयडा क्रास मँगलोर, बरे भलायके खातीर पौलिन डिसोजा फुजीर. ते वतीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता हांव सिरिल रोजारियो डिसिल्वा अंधेरी, पुलगनिल्ल्या आत्म्या खातीर मिसिता मस्करेनस कुटुंब कुवैट, कुटुंबाच्या सोडवणे खातीर फॅमिली ट्री, कुटुंबाच्या सुमेय संध्या खातीर संतते खातीर सुनील लोबो टोरंटो कॅनडा, चार्ल्स रे गोवानी कुटुंब 12th death anniversary लवीना मेंडोन्स गंगोळी, विक्टर लोबो इयाडी, आन्ना मारिया नोरोना पानीर, विक्टर आणि जोसेफिन मेंडोन्स उद्यावार, ग्रेगरी डिसोजा बेळमान, 71st birth remembrance Ephraim Rosario Manipal, कुटुंबान सल्ला संध्या खातीर सिस्टर हिलारिटा BS, मिसेस संताना रेबेल्लो मँगलोर, 18th death anniversary CV Francis Mumbai, 2nd month minus उडास लिओ क्रिस्टोफर डिसोजा नाक्रे, 7th day सातव्या दिसा उडास जसिंता लोबो बेंदुरवेल, तशेंच सेलिन पौस्टिन डिसोजा आणि हेनरी वेगस. तसा सुमे आमची तसा भेटून सुम्याचे बेस्ट आम्ही यागडी येऊन घेऊया. सोमिया वंदन तुका दनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा, काकू तुझी दाक जीवी तुझे लाभ देवा आमच्या काकू उळदारा, पुत्रान तुझ्या आमकां जिविता वार्धाक जेवणा सर्गीच्या दिगटा, काळजानी सर्वांच्या मोगा उजो पेट उरपेन तुझ्या तिनेट. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जेजू ख्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज तुमी आमकां आयच्या लितुर्जीन वाचपांनी बरो संदेश दिता. तोच आमकां मेळोवंक येता, तो आमकां मेळटना वा आमी ताका सोदतना तो आमकां मेळटा म्हणलो संदेश पयल्या वाचपान. तशेंच वांजेलांत जेजू जें कितें आमकां ताका मेळोवंक पळोवंक कडकलाडटा तें सगळें सांडूंक आपोवणें दिता. आनी ह्या पकांत्र ताचे तें आमी रावोंक, ताचे तें संतोश पावोंक, तो आमकां पळोवंक मेळटना ताका मेळोवंक आयकोंक तोच आमकां फावो करता म्हणून आमकां सांगता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या जून म्हयन्यांत आमी आसा जेजूच्या काळजाक आमी मान करता. तशें काळीज आमच्या मोगान भरलेलें जावन आसा. ताच्या काळजान तो आमकां आसरो जागो दिता. आज हांव जेजूच्या पवित्र काळजाचे मीस काडटा. आज आमकांच ताका समर्पण करया. जें कितें प्रत्येक तरान आमकां ताचे तान पयस करता, ताका पळोवंक आयकोंक ताचे तें जियोंक, आमचीं पातकां आमचें अस्कतकाय उणेपण सगळें आमचें खोटेपण वायट सुम्याक आमी दिवया. आनी ह्या बलिदानान फावो ते परी आमी वांटो घेवंक तो आमकां मेळटना, ताका आमी आयकतना ताका आमी सेवंक आमकां आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उस्सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसोत मुगे सदां सामको मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. भोव कनवळ्या बापा, तुझ्या पुताच्या काळजाच्या सुगुणांनी आमकां वाडय आनी त्याच काळजाच्या त्रेगांनी आमची काळजां पेटय. अशें आमची काळजां जेजूच्या काळजा सारकीं जावं आनी ताच्या सासणीक सोडवणेंत आमकां वांटो मेळ्ळो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतले वसाप. एलिया रात सरचे खातीर थंय एका भुयारांत भितर सरलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी खडपांचो सुरो केलो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली, पूण सर्वेस्पर भुंयकांपींत नातलो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकताच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरोन तो भुयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हळें, एलिया, तूं हांगा कित्याक आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा पासत उर्बेन भरलां. पूण इस्रायेलांनी तुजो सल्लो सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रावाद्यांक तालवारींनी जिवशी मारल्यात. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सर्वेस्परान ताका म्हळें, दामास्का लागीं आसलेल्या आरण्याक फाटीं वच. थंय पावतास हाजायेलाक आरामाचो रायकोसो अभिशेक कर. उपरांत निमशीच्या पुता जेहूक इस्रायेलाचो रायकोसो अभिशेक कर आनी तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल महोलाच्या शापाटाच्या पुता एलिशाक अभिशेक कर. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. तुजे मुखामोळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. तुजे मुखामोळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो खांबो, हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? श्लोक. तुजे मुखामोळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. सर्वेस्परा, तुका उलो मारता, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे मुखामोळ सोद अशें म्हणटा म्हजें काळीज तुजे विशीं. श्लोक. तुजे मुखामोळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. तुजेच मुखामोळ हांव सोदीत आसां सर्वेस्परा, तें म्हजें थांव लिपय नाका. तुज्या साकराक रागान पयस करिनाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोणूच ना. श्लोक. तुजे मुखामोळ सर्वेस्परा हांव सोदीत आसां. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव बगूंक पावतलों, इतलें हांव बरवसून आसां.
सरेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आणि सरेस्पराची वाट पळोवन राव. श्लोक. तुझे मुखामळ सरेस्परा हांव सोदीत आसां. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. मळबाच्या नेकेत्रां बरी संवसारांत तुमी परजळटल्यात, कित्याक जिवी दिता तें उतर तुमचे जिणयेंत उबार सांबाळ धरतल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. सरस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. प्रदुवार करी नका म्हणून पुर्वजांक सांगिल्ले तुमी आयकला. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रदुवार करणी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक व्हरता जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड यमकोंडांत घालून काणगेवचे प्रास तुजो एक विस्व तुवें हगडावन घेतलेलो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक व्हरता जाल्यार तो कातरून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड यमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विस्व तुवें हगडावन काणगिल्लो अदीक बरें. त्या शिवाय अशेंय सांगिल्लें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळाचार पत्र बरोवन दी जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां, व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हरी एकलो ती प्रदुवारीण जावंक कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रदुवार आदरता. देवाचे उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताते म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां सुमेस्तांक एक आशा आसा. जेजूक पळय जाय, मेळा जाय. ती आशा, ती तानबूक देवानच आमच्या काळजान घाल्या. डीप डावन आमी पळयल्यार आमच्या मनान काळजान देवान ती तानबूक ताका आमी पळोवंक वा ताका आमी आयकोंक ताचे सवय जिवची हर एकल्यान ती आसा, खंडीत आसा. आनी आमकां आसच्या त्या तानबुकेच्या केसर देवूच आमकां पळोवंक वा आमकां मेळोवंक तो येता. हेच्या पयल्या वाचपान पळया, एलिया प्रवादी सर्वेस परस त्या दोंगरार ताका मेळटा. ना जड वाऱ्यान न्हय, बोईंग कंपनीन न्हय, उज्यांत न्हय, पूण तो हळू ल्हान आवाज. आनी एलिया मेळ्ळो. त्या देवाक पळोवंक जायनातलें रूप पूण ताका मेळ्ळो. आनी तशेंच साईच्या वांजेलान जेजू म्हणटा, आमी देवाक सोदतांव खरें, देवाक पळय जे आशा आसा खरें, पूण सबार संगती आमकां अडखळ हाडटात. ह्या संवसारांत, आधुनीक संवसारांत पळयल्यार मस्त आसात. भोवशा फाटल्या संवसारांत तितल्यो नातल्यो. आज एक व्हडली जेजू म्हणटा, तुजो दोळो, उजवो दोळो तुका पातकाक व्हरता जाल्यार एक दोळो कोंकून काड. तुजो हात पातकाक व्हरता जाल्यार हात कातर. एक दोळो आसोन एक हात आसोन तुवें वयर सर्गाक वचचें बरें. तशें म्हळ्यार घालें पाताक मात्रिणी आनी एकल्याक पातकाक ओडचें मारेकार पता. आनी एकल्याक देवा तावन पयस करचें, जेजू तावन पयस करचें. तर आनी एकल्याक आमी जेजू थंय व्हरचें जाल्यार आमकां देवाचो अनुभव जाय. आमीच देवा थंय आसा जाय, नाजाल्यार जायना. जेन्ना आमी देवा थंय ना तर आमी आनी एकल्या देवा थंय व्हरूंक जायना. देखून जेजू म्हणटा, एलिशी 17 दिता आनी
आयच्या संवसारांत आमकां देवातान पयस करचें म्हळ्यार जेजून दोळो काड आनी तुजो हात काड म्हळें आज आमी 21:17 करीचे मोबायल आमचें सेल हांसूं कितलें मेळटा गे म्हळ्यार सेल मात न्ही आमकां कितलें मेळयता वी नो ते मोबायल आमकां त्रास कितें आमी उलयता वा पळयता थोडे बडी ते सगळें आमकां देवातान पयस करूंक बरो आनी आमी अशें मोबायल खाण घेवन हें पुरा घेवन देवाक पळोवंक गेल्यार खंय तो आमकां मेळटा जेजू म्हणटा 8 बागेन नितळ मोनाची कितलीं बागे मोबायल पाड म्हण न्ही मोबायलार बरोय आसा पाडय आसा पूण तूं कोणाक सोदताय ते मोबायलार कितें पळयताय आज ते आमच्या काळजांत आमी कोणाक सोदून आसा तेंगर देव आमचें मन काळीज पळयता जेजू म्हणटा नितळ मनाची कितलीं बागे देवूच तांकां पळोवंक मेळटा आमी पळयचें म्हणना ही कम्स टू मेड तशेंच रेवलेशन उगडापण ग्रंथावसवर 3:20 जेजू म्हणटा आमकां हांव काळजा दारार बोडोवन उबो आसा सर तूं बागील दार उक्तें करताय हांव येता आनी हांव तुजे सवें जेवता तूंय म्हजे सवें जेवतलोय जिजस जेजू कालें जेवता आमी कालें हें मेळ्ळें पुरा केलां भितर आसा पळय जेजू आपयल्यार तो काडटा आनी आमी ताचे बरी जावंक जाता देखून आज आमच्या जिवितांत आत्मीक जिवितांत कोणेंय देवाक पळयला जाल्यार कशें कळटा ताका पळोवन तो कशें उलयता तो कशें जियेता ताचे थंय मोग आसा गी वा राग आसा तशें थंय विराराय बेजाराय ती पळयताय गी तरी एक फावटी तो झगडटा गी पयलो संतोश आसा तुका पळयतना तुका मेळटना संतोश जाता गी कोणाय की तुका पळयतना देवाक मेळिल्लें बरी जाता गी दॅट्स दी क्रायटेरिया तर देवाक आमी पळयलां जाल्यार देव आमकां खंडीत बरें करता ताका एक अवकाश दिल्यार जालें जरी कितेंय आमकां देवातान पयस करता पयस करीचें आमी इल्लेशें बंद करीचें मोबायली सगळो दीस मोबायल पळयल्यार जायना ते अडखळ हाडटा म्हूण समजल्यार खंडीत तें बंद कर एक मागणें करतना म्हणी जेवतना म्हणी पयस करचें देवाक लागीं सरचें जाता देव आमकां कृपा दिता एक घडीभर आमच्या दोळे धांप्या लेट्स आस्क आवरसेल्व्स आमी विचारया हांव कितें सोदतां ह्या संवसारांत म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत कोणाक हांव सोदतां देवाक हांव सोदून आसां गे देवाक सोदतना कितें म्हाका अडखळ हाडटा तें हांव पयस करतां गे आज एक निश्चय करया जें कितें आमकां देवातान पयस करता आमी पयस करूंक तें साडूंक गेल्लेशें सुमेच कृपा आमी मागया ह्या बलिदानांत तसो देव आमकां मेळोवंक येता तो आमचे कडेन उलयला आमी ताका घेता सेवता तो आमकां नितळ करतलो कृपा दितलो आमेन म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात तुमच्यातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस विचारता वास विस्फोर म्हणून घेव भोव दयाळ बापा उतरावरत्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्या आस्पताक आमकां दिलोय ताच्या संपूर्ण बलिदानान ताका एकवटोवन आमी तुका मानता तसलें तेणें जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा
सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचें उदरीत आनी कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवानपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परजा तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. Darbarazo serves por tu Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवान तुका जयचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओ सर्गी तुका जयचे. बापा क्रिस्तू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्म्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. थंयसपरी जवान जातसताना काळस घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे मुगसाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गोट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर श्री क्रिस्ताक जय. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमी समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदार बापा
सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. अशें कितें आमकां जेजूतान पयस करता तें सगळें जेजूक समर्पण कर. जेजून शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुनिया जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे पुर्वशान देखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय. आमच्या सर कंती बेजारांतली निवार. आमच्या पिडेशिडेन तावन आमकां सुडका दी आनी सर आकांत आकलसांतली आमकां वाटय. कित्याक सुवडकी पदव्या आनी तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमेन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणो, पळयास तुमी जेजू क्रिस्त तो आमकां मेळोवंक येता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती हे शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयांत तुवें तुमचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. उपकार तुजो सोम्या आमी बावळता. उदार तुज्या देण्या आदार तुजो सोम्या आज आमी मागता. खुशी तुजी पाळू. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या मोगाच्या संस्कारान वांटो घेवन कलतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. तुजे अपरिमीत काकुळतीन ह्या संवसारान जेजूचें सारकें आमच्या काळजान कंसय आनी सर्गार्थच्या महिमेची भागीदारां आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ता संगी समको या संवसारा बरी खबर परगट्या लोकां. प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा पुत्रान करणे साथ दिव्या क्रिस्ताया. अंकरावरा जाल्ल्या संवसार क्रिस्ता उजवाड पांकुया. क्रिस्ता उजवाड पांकुया. भेदभाव सांडून पेल्याक पावो संगटी जावं वावुर्या. संगटी जावं वावुर्या. आदार जिणेंत हे धर्माच्या सोडवून दारांत हाडया.
चढवून दारात ह्याळ्या ख्रिस्ती मावल्या तत्वाद्वारे संसार नवो बांधूया संसार नवो बांधूया ख्रिस्ता संगी सोंग